सरकार तुमच्या दारी वित्त प्रशासन सरकाराचे आज ह्या रवींद्र भवनात आमच्या उपजिल्हाधिकाऱ्याच्या निमंत्रणाच्या माध्यमातल्यान आज खेळीमळीन अशी बैठक जाल्ली आसा। ह्या सभागृहात ह्या सामाजिक क्षेत्रांत किंवा राजकीय क्षेत्रांत शिक्षण क्षेत्रांत काम करणाऱ्या विविध अशा मान्यवरांनी प्रश्न मांडिल्ले आशिल्ले आनी म्हाका दिसता सगळ्यांक आमी खूब सॅटिस्फाय केल्ले आसात। आज हांव जो हांगसर आज मुर्मगांवा खातीर आयिल्लो आसा हांव पयलू आदरणीय आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोदजी सावंत यांचे आभार व्यक्त करता। त्याच प्रमाणे ऑनरेबल MLA आदरणीय श्री संकल्प बाब आमोणकार, त्याचबरोबर आमचे अतुल बाब वाज आणि आमचे दाजी साळकर ज्यांनी आमकां सहकार्य केले आणि खास करून ते ह्या 3 वरां ह्या बैठकीक बसले। जे इश्यूज आज रेज केल्ले आसात म्हाका दिसता बरेचशे इश्यू जे आसात ते आमी हांगसरले हांगसर रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। काही जणांचे जे सेन्सिटिव्ह विषय आसात, एक म्हणल्यारूच गार्बेजचो विषय तो खूब मोठो विषय आसा, पण हो मोठो विषय सविस्तर माहिती घेवन ताका रिजॉल्व करपाचो म्हजोय प्रयत्न आसतलो सगळे आमदारांक घेवन। तिसरी गोष्ट आमचे फेर प्रायस शॉप ओनर्सांचो एक विषय आशिल्लो तो हांवें तांकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की आमचे जेन्ना असेंब्ली सेशन जेन्ना जातले त्या वेळाचेर आमचे सिव्हिल सप्लाय मिनिस्टर एंड द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या मुखार तुमचो विषय जो आसा तो रिजॉल्व करपा खातीर हांव प्रत्यक्षात तुमचे बरोबर आसतलो। बाकीचे सगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराच्या संदर्भात जे डेव्हलपमेंट आमकां जे आज करपाक जाय ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट बरेचशे म्हाका दिसता 70% वॉट वी हॅव ऑलरेडी आमी मागिल्लें आसा हांगसर ते आमदाराच्या सहकार्यान आमी मुखार वचपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। 30% ऑफ द डिमांड येट टू बी फुलफिल्ड म्हणजे ताचो प्रोसेस आमकां सुरू करपाक जाय। पण डेफिनेटली जे विषय आज म्हजे कडेन हांगसर मांडिल्ले आसात ते सरकाराचे वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट जे आसात तांकां सगळ्यांक हातीकॉल घेवन आमी पर्सनली फॉलोअप करून ह्यो ज्यो आज विषय जे उपस्थित जाल्ले आशिल्ले ते प्रश्न ताजे उत्तरां मेळोवन दिवपा खातीर हांव कटिबद्ध आसा आनी तसो म्हजो प्रयत्न आसतलो। वास्कोकारांनी आज जो म्हजे खातीर मोग दिल्लो आसा तो मोगा खातीर हांव सदांच तुमच्या उपकारान आसतलो। तुमचे दारी आयज आमचे मदें स्पोर्ट्स मिनिस्टर सर गोविंद गावडे हांगासर आयले मुर्मुगांव तालुक्याक जे आमचे जे इश्यू जे आमच्या लोकांचे जे इश्यू आसा तेणें आयज आयकून घेतले आनी बरे तरेन लोकांलो एक रिस्पॉन्स ताणें लोकांक जें कितें जाय तें बरें आमचे जे ऑफिसरूय बी आसले ताका इंस्ट्रक्शन दिलें। आनीक म्हाका दिसता आयज जे अशेंच तर आमी जाले आनी अशें तर आमचे जे ग्रेवेन्सीज कितें लोकांचे आसा ते आयकून घेतले जाल्यार आमकां बरें जातलें, कित्याक आमचे फुडें जे कितें कामां आसा ती लोकांची बरे भाशेन पावतली अशें म्हाका दिसता। आनीक जायते लोक हांगासर हॅप्पी जावन गेल्ले आसा। प्रशासन तुमच्या दारी आणि ह्या उलोवपाक मुद्दाम आमचे गोयचे मंत्री जे आर्ट एंड कल्चर तशेंच स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा आनी जे हिसपान आयज हांगा जो रिस्पॉन्स पयलो एक आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आख्खे मुर्मगांव तालुक्याचे आनी खूब लोकांचे जे प्रश्न आसलेले ते म्हाका दिसता खूब जाणांक तेंचो आन्सरूय मेळ्ळा आनी इमिजिएटली तेजेर सोल्युशनूय आमचे मंत्रीन दिल्लेले आसा। थोड्यांक ऑफिसरांक इंस्ट्रक्शन दिल्लेले आसा विदीन बाबा फुडल्या 1 विका भितर हे कंप्लीट करचें म्हणून अशें इंस्ट्रक्शन दिलें म्हळ्यार इमिजिएटली म्हाका दिसता चडांत चड लोकांचे जे इश्यू आसलेले आयज आमचे मंत्रीन फुडाकार घेवन गोविंद गावडेन सरान हे सगळ्यांक इंस्ट्रक्शन दिवन हे क्लियर केलेले आसा। एक 2-3 प्रश्न जे आसलेले उदकाचे प्रश्न आसलेले जे गार्बेजीचो प्रश्न आसलेलो हेंचेर मातशे तो व्हडलो इश्यू आसल्या कारणान सुटावे मातशे काडपाक लागून सरान तांकां सांगलां की आपल्याक थोडो टायम दिवचो हेजेर तुमकां आपूण परत रिवर्ट जातलो म्हणून।